Isaiah chapter 43 verse 2. तू उदकांतल्यान वेशी जाल्यार हांव तुजे सवय आसतलो, न्हंयतल्यान वेशी जाल्यार तो तुका बुडोवच्यो ना. उज्यांतल्यान तूं चलशी जाल्यारय तूं लासून वेसोनाय. उज्याच्यो जिबो तुका भस्म करच्यो ना. Daniel chapter 3 verse 24. श्रद्धक मेशक आनी अबेदनेगो ते देवा गितां गायत आनी सरस्वराची स्तुती करीत उज्यामध्ये पोवूंक लागले. Daniel chapter 3 verse 94. राज प्रतिनिधी कारभारी राज्यपाल आणि राजाचे मंत्री एकठांय जाले आणि उज्याक त्या मनशाच्या कुडीचेर कसलीच पदवी नासली म्हूण तांणी पळयले. ताच्या माथ्याचे केस उपोवंक नासले, ताच्या दगल्याक कांयच जावंक नासले आनी उज्याचो वास पर्यंत ताचे भोंवती नासलो. Psalm chapter 9 verse 9. दग्ध भोगतल्यांक सरस्पर एक भद्र आसरो तांच्या कश्टांच्या वेळार. Psalm chapter 91 verse 1 and 2. जो मनीस परमोन्नत देवाच्या आश्रयांत रावता आनी सर पदवीधराच्या सवणेन वस्ती करता, तो सरस्परा म्हणटा, तुमचो म्हजो आसरो आनी म्हजे कोटे, तूं म्हजो देव, तुजेर दवरता म्हजो विश्वास. Psalm chapter 61 verse 4. तुज्या तंबान म्हाका ससनाक रावोंक दी, तुज्या पाकट्याच्या सवणेन म्हाका आसरो दी. Psalm chapter 34 verse 17. नीतिवंत मनशां उलो मारतात, सरस्पो तांच्या आयकता, सगळ्या तांच्या आकांतांतली तांकां निवारता. Psalm chapter 46 verse 11. तळपरसो सरस्पोर आमची सवय आसा, याकोबाचो देव आमचे कोटे. Joshua chapter 1 verse 9. हांवें तुका फरमायला न्हय, दृढ आनी थीर राव, भियेनाका आनी दैरसाणी नाका, कित्याक सरस्पोर तुजो देव, तूं खंय गेल्यारय तुजे सवय आसतलो. Jeremiah chapter 32 verse 27. हांव सरस्पोर सगळ्या मनशाकुळाचो देव, म्हाका कितें असाध्य. Isaiah chapter 54 verse 17. तुजे विरोध वापरून केल्ले खंयचेच हाते तुकोळ जावचे ना. John chapter 14 verse 6. जेसून ताका जाप दिली, हांव सुवार सतनी जिवीत, म्हजे मारिफात गेल्ल्या शिवाय कोणायच्यानी बापा सरशी वचोंक जायना. Joshua chapter 1 verse 3. हांवें मोइसेक बसयलेल्या प्रमाणे तुमी पाय दवरता ती हरी एक सुवात हांव तुमकां दितलो. Isaiah chapter 41 verse 10. भियेनाका कित्याक हांव तुजी सवय आसा, घाबरनाका कित्याक हांव तुजो देव, हांव तुका घटाय दिता, हांव तुका मजत दिता, म्हज्या सैतेवंत उजव्या हातान तुका सांबाळटा.